आतां ते येयल्यात कित्याक रिस्क नाका म्हणून हांवें तांकां आपयल्यात. आतां फायर फायटर म्हापशा येयल्लेले आहा आनी पळय केदो व्हडलो फानो आहा तो. पळय फानो खंय पडलो तो पळय. मातशें लायट घालना सर पळय. कितें म्हणटाले तुमी आतां? आमी वॉर्ड लेवलानसून येया. आमी स्वताच हे वाटेन येता वयता आनी वॉक घेता आनी हें झाड पयलें आमी आमचे नोदरेक आयले आनी त्या झाडाक सारकी चीर पडला. मोद्यांचेर पडत भुरगे लोकांचे ट्रॅफिकाचेर पडत हे मनशांचेर कोण अननोन पर्सन ऑन द स्पॉट वयतलो. कितें उपाय कर प्लीज. तुमी हेवटेन रावता न्हू? हांगा रावता म्हणजे तुमची डेली येवपाची वचपाची वाट. आमी वॉक घेता. आमी हांगासरूनच वॉक घेता. हय म्हणजे एक्चुअली तुमचेरूय तकले पडटा लोकांचेरूय पडटा. मोद्यांचेर पडत जाल्यार सारकेच डेंजर आसा. मातशे उपाय करता. ओके बरें. थँक्यू सर. खरनाको यूट्यूब चॅनल हांव तो म्हापसा कोर्टा कडेन आहा. हो जो रोड आहा पेड्यान रोड गेल्लो आहा आनी तशेंच हे चिल्ड्रन्स पार्क आहा आनी हेवटेन आमचो कोर्ट आहा हे सायडीक. त्या फुटपाथाचेर हांव आहा. फुटपाथाचेर आतां म्हाका नदरेक हाडून दिलें की हे पळय हे जें झाड आहा तें झाड मदीं सारकें खेसलां पळय. सामकें डेंजरस झाड आहा. केन्नाय खंयच्या टायमार हें रोडार पडोंक शकता. पळय कितें जालां तें. केदो व्हडलो फानो पळय रोडाचेर आहा. हेवटेन जर तो पडत पळय केदो आहा पळय. लोक चलोन वयतात मागीर गाडयो येतात मागीर हांगासर दिसाच्यो गाडयो पार्क केल्ल्यो आसतात. लोक फुटपाथार चलोन वयतात. सामकें डेंजरस आहा. आत्तां आमकां कळ्ळें की हांगासर हें जें झाड आहा ह्या झाडा कडेन हांगासर खंय कॉन्क्रीट मिक्सर ट्रक खंय हांगासर उबे केल्लेले. 4 खंय ट्रक हांगासर उबे आसले कॉन्क्रीट मिक्सर ट्रक. एक रिवर्स घेताना वयर लागला जावपा दिसता पळय. आतां आमकां कोणी सांगलें हें वयर लागून तें झाड खेसलां तें. हें सांजचें जालां आतां सांजचें 5 सुमार. हें पळय हांगासर कन्स्ट्रक्शनचें काम चालू आसता खंयसर तर तें हांगासर पार्क केल्लें तेंच्यांनी. एक खंय फाटीं घेतालो काडपाक आनी हो जो फानो आहा तो रस्त्याचेर आहा सारको भायर आहा रस्त्याच्या आनी सकयल आहा. रिवर्स मारला तेणी ताका लागला आनी झाड तें आतां सामकें डेंजरस कंडिशनान आहा. तें खंयच्या टायमार पडोंक शकता कित्याक हेजो वेट हेवटेन चड आहा ह्या सायडीक रोडा सायडीक. झाड आसा तें एकदम पेचललें आसा हांगासर. हें केन्नाय पडों शकता आनी लोक हांगासर गाडयो बीन पार्क करतात. तशेंच ह्या फुटपाथा वयरसून लोकूय वयतात तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन हें झाड जाता तितल्या बेगीन कापपाचें. कित्याक कांयच यूज ना हेजो आनी हें केन्ना नाल्यार केन्ना पडटलें. ते लोकांचेर किंवा गाडयांचेर बीन पडोंक फाव. आतां म्हणल्यार रिस्क नाका म्हणून रातचें म्हणल्यार खंयच्या टायमार हें म्हणल्यार झाड पडत जाल्यार कोणा तकलेर पडत जाल्यार म्हणल्यार कितें जावंक शकता. कित्याक फाटल्या फावटी अशेंच जाल्लेलें आमच्या हत्तीच्या गार्डनान. आमी दाखयलेलें झाड पडोंक शकता वांकडें जाल्लें म्हणून. म्हण हे म्हणाले ऑथॉरिटी म्हणाले फाल्यां कडकडे रातचे 4 पडले अख्खे धोपाळे बी म्हणून उडयले. हांवें आतां कितें केलें आमची फायर डिपार्टमेंट म्हापसा आमचे फायर फायटर सदांच फोन केले काय ते पयलीं आमकां हेल्प करतात. कितें जालें काय रस्त्यार खडी पडली रस्त्यार ऑयल पडली एक्सिडंट जालो कोणाक गाडयेंतलो भायर काडपाक उदक पेटलो काय पालोवपाक. आतां ते येयल्यात कित्याक रिस्क नाका म्हणून हांवें तांकां आपयल्यात. आतां फायर फायटर म्हापशा येयल्लेले आहा आनी पडपाचें आहा तें पडोंक शकता तें रस्त्याचेर. पळय केदो व्हडलो फानो आहा तो. पडपाक आहा पळय तें. हय काय प्रॉब्लेम मातसो वचून घेता. पळय फानो खंय पडलो तो पळय. मातशें लायट घालना सर पळय. पळय हें कितेंय जावंक शकतालें खंयच्या टायमार हें पडोंक शकतालें. पळय आतां खंय पावलो तो पळय. काढ काढ काढ.
ताका लागून आमी रिस्क नाका म्हणून ते फायर फायटर आमी हाडले आनी 2 ते 3 मिनटां भितर ते पळय मातसो लायली हे कटर लायलो पडले म्हणजे इतले डेंजरस आसले रातचे खंयच्या टायमार ते पडोंक शकताले ताका लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे म्हापसा फायर डिपार्टमेंट तशेंच फायर फायटर तेंची टीम सुरज शेळगांवकर सर तेजे हांव देव बरें करूं म्हणटा तशी तेजी टीम आहा कित्याक हें सामकें एक्चुअली सामकें डेंजरस आसलेलें खंयच्या टायमार पडोंक शकतालें म्हणून तेंच्यान आतां तें काम हातीन घेतलें आनी पळय एक फास्ट केलें पळय तुमचें देव बरें करूं कित्याक तुमी म्हाका दाखोवन दिलें म्हणून हांव हांगासर पावलो नाल्यार हांव हांगा पावतो नासलो नाल्यार हे झाड खंयच्या टायमार कोणाचें पडोंक शकतालें कितें ताका लागून तुमचे तशेंच आमचे फायर फायटर आमचे म्हापसा फायर फायटर तेंचे कितें तेंच्या बद्दल तुमी 2 उतरां तांकां थँक्यू म्हणात बाबा आमी चड खोशी ते सरान सांगना फुडें ते रोखडेच येयले 5 मिनिटूय सांगना रोखडेच येयले ऑन द स्पॉट आनी चड देव बरें करूं तुका बाबा तूं आमकां भेवलो सगळेंच आमी तुका पळयताली पूण तूं आमकां हें नासलें पूण देवान तुका आमच्या फुड्यानूच दाखोवन दिलो आनी तेच वखदार आमी तुका इमिजिएटली सांगलें पूण तुका देव बरें करूं तुवें एक्शन घेतली आनी दुसरें ते पयलें न्हू 2 मिनटां भितर ते कट जालें रोखडेच पडले आनी आयज इतले लोकांचो जीव साल्वा जालो सरा हो दिशी म्हूण हांव तुका देवासान काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा गॉड ब्लेस यू थँक्यू तर तुमच्या पयलें देव बरें करूं म्हणटा तुमी एक बरें काम केलें कित्याक हे जे झाड आसलेलें ताका एक तर सिमेंट कॉन्क्रीटचो टँकर लागून ते घेतलेले आनी ही जी आमच्यो भयणी आहात 2 भयणी आहात हांगासल्यो ह्याच वाड्यार रावता तेंच्यांनी म्हाका सांगलें आमी चॅक केलें व्हिडियो केलो मागीर तुमकां आमी फोन केलो कित्याक आयज रातचें कोणें पडों तुमी एक काम केलें ताका लागून तुमचें देव बरें पडचें दिता सर आमकां 2 उतरां हेजेर सांग हें झाड खंयच्या कंडिशन आसलेलें आमकां 9 दिसांक तुमी कॉल दिलेलो आमकां आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार ते सारकें क्रॅक जाल्ले गाडी लागलेली आनी सबंद आनी एनी टायम ते पडटले आसले रस्त्यार आनी जर कोणाचेर पडले जाल्यार व्हडली डॅमेज जातली आसली सो तुमी कॉल केल्या बद्दल थँक्यू आनी हांगा येयल्या उपरांत आमकां ते दिसलें की क्रॅक पडलेलो सो आमी इमिडिएटली कट केले रस्त्या वाटेंतले आनी सारकें क्लियर केलें सामकें डेंजर पोजिशनान आसलें एनी टायम पडटले आसलें कोणाक डॅमेज जावपाची तेच्या पयलीं आमी ते क्लियर करूं ते तुमकां थँक्यू म्हणटा की तुमी कॉल केलो दिल्या बद्दल तुमी कित्याक खंयच्या टायमार तुमी येतात न्हू आपयले ते जाल्लें तुमचे परत एकदां देव बरें करूं सर थँक्यू सर थँक्यू सर थँक्यू गॉड ब्लेस यू एंड मेरी क्रिसमस पळय हो फानो सामको रस्त्याच्या अर्दो पडलेलो आहा रस्त्याच्या अर्दो पळया डावन जालें सर